कितली वर्सां जाली हे करता आनी कितें तुमकां सांगपाक जाय? आमकां आता 35 वर्सां जाली. 35 माहितूच जाले, पण माझ्या हिशोबान 35 दवरले हांवें. कळ्ळें तुका? कशें गणेश जयंतीचे कितें तुमकां कितें सांगता हेजे? देवाची चमत्कार आहा ना, कितें देवाची चमत्कार आहा की कोणाचे कामां जायना अशें ना, सगळ्याची कामां जाता, मागलेले कामां जाता आनी तो जागृती देव कितें आनी गणेश जयंतीचे उत्सव बऱ्या भशेन जाता. ओके, आयज ह्या गणेशाचे तुमी कितें सांगपाक जाय पुजाचे? आयची गणेश जयंती मोठ्या उत्सवान बाल गणेश देवस्थान तर्फे साजरी केली वता. सकाळचे 6:30 महाअभिषेक जाल्लो आसा. भरपूर गर्दी अभिषेक करपा खातीर लोकांक येयल्ले आसा आनी लोकांच्या हांगा कितें मागणी आसा त्यो पूर्ण जाल्लेल्यो आसा, म्हणूनच लोक मोठ्या संख्येन हांगा अभिषेक करपाक येयल्ले आसा. तसोच फुडचो मागीर सत्यविनायक पुजा जातली. यजमान आसा अरविंद चोडणकर, आमचे मेंबर्स, ते पुजा करतले. 12:30 महाआरती जातली आनी तीर्थप्रसाद आनी 1 ते 3 पर्यंत महाप्रसाद जातलो. तशेंच सांजे 6 ते 8 पर्यंत भजन जातले आनी 8 मागीर परत घुमट आरती महाआरती जातली आनी फुडें मागीर जी कितें फळां लोकांनी दान केल्ली आसा, कितें दिल्लें आसता वस्तू स्वरुपान, तेंची पावणी जातली. असो आमचो ह्या आयच्या दिसाचो कार्यक्रम आसा. धन्यवाद. कितली वर्सां जाली तुमकां चालू? हे आतां 25 वर्स आमी गणेश जयंती साजरी करता. 1999 13 मेक हेची स्थापना केल्ली आमी. आतां अंदू हे 25 वर्सां आसा गणेश जयंती साजरी करते. नांव सांग. माझे नाव सचिव राजन लक्ष्मण पावसकर. जाग्याचे बालभवन कांपण.
महाकाय सूर्यकोटी समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्य सर्वदा प्रतिवार्षिकप्रमाणे या ठिकाणी महालक्ष्मी संस्थानामध्ये वरदविनायक देवता महागणपती याची सर्वता आज गणेश जयंती उत्सव महोत्सव त्यानिमित्तानं आज तुमच्या चरणाकडे सर्वतः गणेश याग तसेच 5 वाजता पाळणा दुपारी महाप्रसादाची सेवा वगैरे संध्याकाळी महाआरती सर्वतः महाआरती तसेच महाप्रसाद सर्वतः आहे सर्व भक्तगणांनी यावे तसेच सर्वतः प्रतिवर्षीप्रमाणे गणेश जयंती उत्सव निर्विघ्नरित्या पार व्हावा या हेतूने सर्वतः आज जमलेले सर्वतः परिवार आहे. उत्तम आरोग्य वगैरे प्राप्त व्यवसाय उद्योगधंदा विक्री करतात भरभराट करून देऊन गिराईक वाढू दे अशी कृपा मनामध्ये ज्या ज्या इच्छा आहेत तयार करा.